गेले कितलेशेच म्हयने फाटी हो इश्यू आमी रेज केलो सरकारा मुखार आमी मेमोरेंडम दवरले. इवन जी लास्ट कॅबिनेट जाल्ली तेन्ना आमी प्रत्येक MLA आमी आमचो डिमांड आसा तो आमी इश्यू म्हणजे मेमोरेंडम आमी सबमीट केलो आनी त्यानुसार असेंब्लीन हो इश्यू रेज जालो. पूण आमकां जाय तशें जी उत्तरां आसा जावं आमकां जें कितें अपेक्षीत आसलें सरकारा कडल्यान तें आमची अपेक्षा भंग जाल्लो असो आमकां थंय रिस्पॉन्स मेळ्ळो असेंब्लीन सरकारा कडल्यान. सो ताका लागून आतां कितें तरी आमकां करुंकूच जाय कित्याक तें हो बालरथाचो जो इश्यू आसा तो खूब गंभीर इश्यू जाल्लो आसा आनी ताका लागून आमी आतां एक स्ट्रायक नोटीस ऑलरेडी आमी सबमीट केल्ली आसा. डायरेक्टर आसा जो एज्युकेशन डायरेक्टर आनी एज्युकेशन सेक्रेटरी चीफ सेक्रेटरी CMR लेबर कमिशनर कलेक्टरा आनी DGP आमी ऑलरेडी आनी प्रत्येक कन्सर्न जी स्कूल्स आसा तांकां आमी ही स्ट्रायक नोटीस दिल्ली आसा. 14 दिसांची स्ट्रायक नोटीस आसा ऑलरेडी आमी 30 तारखेक ही दिली आनी त्यानुसार आतां आमचें अशें थारलां की मंगळार तारीख 18 ह्या दिसाच्यान आमी एक धरणें आझाद मैदानाचेर धरतले आनी सकाळीं 10 ते सांजचे 5 हो टायमींग आसतलो. सद्दां डेली आतां 8 दिसांचो एक हें दवरला आमी प्रोग्राम आसा तो 8 दिसां भितर आमी आमचे डिमांड आसा ऑलरेडी सगळ्यांक पावयल्ले आसा. कोणूच म्हणजे कोणीच म्हणू नये की आमकां हें खबर ना खंयचे MLA ओपोजिशन लिडर आसा सगळ्यांकूच आमी हो विशय आसता सगळ्यांक पावयल्लो आसा. सो बेजिकली तेंचे जे डिमांड आसा ते आमी म्हणजे ती सर्वीस तेंची रेगुलरायज करची हें मागलेलें आसा. तेंची आतां सॅलरी तेंकां मेळटा जे ड्रायव्हर आसा तेंकां 10,000 मेळटा आनी जे अटेंडंट आसा तेंकां 5,000 मेळटा. ती वाडोवन एक ड्रायव्हरां आसा ती एक 20,000 सॅलरी करची आनी जे अटेंडंट आसा तेका 14,500 अशी करची हें मागलेलें आसा आमी. दुसरें म्हणजे तांचो मेन इश्यू आसा तो तेंकां फक्त 10 महिन्याचे तेंकां सॅलरी मेळटा म्हणजे वर्सांत फक्त 10 महिने तेंकां सॅलरी मेळटा. 2 महिने जे समर वॅकेशन आसता ती तेंकां सॅलरी दिली वचना. सो अशें ना जाता तेंकां कंटिन्युअस एका वर्साची तेंकां सॅलरी तेंकां मेळची हो आमचो एक डिमांड आसा. आनी दुसरी म्हणजे सॅलरी आमी तेंकां बँकेच्या थ्रू मागल्या म्हणजे बँक अकाउंटाचे ओपन करून तेंकां एक बँकेच्या अकाउंटांतल्यान तेंकां सॅलरी मेळची. हेचें कारण म्हणजे कितें आसा थोडीं स्कुलां अशीं आसा ज्या स्कुलांनी समज आतां ही 10,000 सॅलरी ड्रायव्हराक आसा आनी 5,000 सॅलरी अटेंडंटान आसा जाल्यार ती तशें पे केल्या वचना. तेंकां बेश्टीच 8,000 दिता ड्रायव्हराक आनी अटेंडंटाक 3,000-4,000 दिता आनी 5,000 जे सायनी घेता म्हणजे हें खंय तरी फ्रॉड चललेलें आसा अशें ह्या हेंचें एक्सप्लोरेशन चलता म्हणून आमी ही सॅलरी तेंकां बँक थ्रू येवची अशें मागलेलें आसा. ऑल ओवर गोंयान 422 गाडयो आसा आनी 300 स्कुलांक ह्यो 422 गाडयो डिस्ट्रिब्यूट केल्या. ही स्कीम जाल्ली 2010 जानेवारी 2010 आयज जवळ जवळ 7 वर्सां कंप्लीट जावपाक आमकां येयली जाल्यार आमकां 2010 जें ठरयल्लें 10,000 आनी 5,000 पगार तोच पगार आसा. पगारान आमकां वाड म्हणटा ती आजुनूय जावना अशें म्हाका दिसता. खंयचेंच डिपार्टमेंट आजून पर्यंत आसचें ना की 7 वर्सां तेका इन्क्रिमेंट जालेंसतना आसा अशें. आमचें म्हाका दिसता पयलें हें डिपार्टमेंट की 7 वर्सान आमकां एकदांय इन्क्रिमेंट ना.